काणकोण महामार्गाचेर भिरांकूळ अपघातात 35 वर्सां पिरायेच्या तरणाट्याक आगताक मरण आयले, जाल्यार गंभीर जखमी जाल्ल्या आनीक एका मनशाक गोमेकोत दाखल केला। काणकोण पुलिसांनी घडणुकेचो पंचनामो केलो। आमचो रिपोर्टर रमेश नायक रावतान हे घडणुकेचेर पुराय म्हायती दिल्या, पळयात। आज एक्सिडेंट जे खूप जायत आसात। एक्सिडेंट कमी नावपाचे नाव म्हणटकीर आनी प्रत्येक एक्सिडेंट जाता वो फॅटल जाता आनी असोच करून एक एक्सिडेंट जो आसा फॅटल एक्सिडेंट वो काणकोण हायवेचेर जाले कडेन आसा। जेन्ना कर्नाटका साकून दोन भुरगीं जे आसात हे आपल्याली बायक घेवन पयर रातचे गोंया येताले आनीक गोंया येता तेन्ना जेन्ना ते पाटण्या हायवेचेर पावले त्या टायमार थंय ह्या बायकवाल्यालो खंय तरी रोड वयर सकल आसले कारणान कंट्रोल गेलो आनी तेणी डिवायडरां मारले आनी डिवायडरा साकून ते सकल पडले आनी तितूंतलो एक भुरगो जो आसा वो ऑन द स्पॉट एक्सपायर जाला आनी तेजें नांव आसा राहुल एच.एस. ह्या भुरग्याचें नांव आसा आनी तो एक्सपायर जालो। ही हें कळटरीक लोकांनी सद्याक जे इंजर्ड पर्सन आसले हांकां दोगांयकूय पयलीं काणकोणच्या हॉस्पिटलां व्हेले, मागीर मडगांव हाडल्या। मडगांवच्यान तेका एकट्याक जो आसा एका बांबोळी हांगा शिफ्ट केले कडेन आसा आनी तेचे बांबोळी हॉस्पिटलां उपचार चालू आसा, तोय सिरियस कंडिशनां आसा। हे रोड जे आसात हे रोड मातशे सारके करपा जाय, त्या न्यू रोड आसात आनी न्यू रोड आसले कारणान हे रोड वयर सकल जाले कडेन आसा। लोकांक जेन्ना विचारले त्या टायमार लोक सांगतात की हांगा रोड हे सारके ना आनी ह्या जाग्याचेर खूब एक्सिडेंट जाले कडेन आसा आनी खुबश्या लोकांले जीव हांगा गेले कडेन आसा। त्याच बरोबर हांगा गाडी सुद्दां ह्या रोडा खातीर ह्यो परतोन पडले कडेन आसा। आमी मागतात PWD कडेन थंय मातशें लक्ष दिवचें आनी ते रोडी सारके करचे म्हणून। दुसरे वटेन जो काणकोणचो PI आसा प्रवीण गांवस हो सद्याक ह्या केसीचा इन्वेस्टिगेशन करता आनीक फुडली तपास जो आसा वो काणकोणचो PI जो आसा वो प्रवीण गांवस करता। आतां पळोवया केन्ना म्हणल्यार दुसऱ्याची जो इंजर्ड आसा वो बरो जातलो आनी तेची खरी कितें एक्सिडेंट कसो जाला वो कळटा तें पळोवचें पडटलें। आतां एक्सिडेंट जायत आहा हिंगा राती पळय पाटणी सारे मोटरसायकल गेली, मोटरसायकल डिवायडर मारली ती दोगूय पडले। एकले तेतून खलास पण आयकला आमी, एकले सिरियस की बांबोळी। पूण अशें पळपाक थिंगा एक्सिडेंट जावचें न्हू, प्रशासन हेजेर कांयच एक्शन घेयना। कितले फावटी हिंगा एक्सिडेंट जाताय, कमी हिंगा एक कुटूंब गेला ह्या सायडीच्यान, पूण कोणूच तेजेर कांयच एक्शन घेयना आनी हो रस्तो आतां ढळमळ जाल्लो आहा। वयर सकल जाल्यार आनी एक्सिडेंट पळय आनी एकटे हिंगा हें पडलो, कार पडली, पलटी मारून ते खांबाळून गेलो। तरी आसतना कोण कांय उपाय हेजेर उपाय करनाय आनी प्रशासन आसा काय दिल्लो आमकां कांय खबर ना तेजेर कितें उपाय काडचो म्हूण। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू।